Former Devim MLA Kiran Kandolkar has hinted at starting a new local party. He said that there is no difference between BJP and Congress. 13 Congress MLAs switched over because they said they came under pressures. They may even change back. There is a need for local parties with non-corrupt MLAs, Kiran said. He added that they would resign from the BJP and contest from Aldona and Thivim. His party would contest from 8 seats. We had joined because of Manohar Parrikar, but his legacy has been destroyed, Kiran said. 70-80% of the Thivim Mandal had worked against the BJP, Kiran alleged. Navi Kranti ghatteli mhanje obviously kide na kide ghadpache ha. Navin party tashi no, pun kshatriya party ji, sthanik party astile, henche येणाऱ्या काळात बोलबाल असतो किंवा गोयची जनता ही नॅशनल पार्टी विटलेली हा कारण त्यांचे वयरसून सांगतात काय हांगरसून करता उखल्ले घेतले हितून आयज काँग्रेसीन सुद्धा फुडाराक जर लोकांनी जिकोन दिले किदें करतले काडटले आनी परतून उडकी मारतले कित्याक वयर म्हणटले सत्ता तेंची आहा प्रेशरायज केले बाकीच्यो गोश्टी कारण हेका लागून जे नॉन करप्ट आनी बरे तरेचे जे कार्यकर्ते आसतले हेंकां लोक जिकोन हाडटले जे कोणाच्याच पॉलिटिकली दबावाचेर कोणाच्याच पॉलिटिकली प्रेशराक बळी पडचे ना जशे हे पडले हे 10 आनी बाकीचे आमदार कितले म्हाका दिसता 13 आमदार काँग्रेसीनसून हितून गेले हे पडले सो आयज बीजेपीन आनी काँग्रेसीन हो कांयच फरक उरलोलो ना आमी बीजेपीन आसले मनोहर भाई पर्रीकाराक लागून आयज मनोहर पर्रीकाराची तत्वां मनोहर पर्रीकाराचे विचारसरणी ही सगळी बीजेपीन काबार जाल्ली आहा तेन्ना आमी हो निर्णय घेतलेलो आहा म्हज्या वांगडा कोण आसतले हे आयज हांव तुमकां सांगिना पूण येणाऱ्या काळान 8 मतदारसंघ आमी एक निश्चीत केल्ले आहा आनी गोंयची जनता जाली जाल्यार फुडें वाडयतले पूण गोंयची जनता निश्चीत हे आमकां साथ दितले ही अपेक्षा आहा फाटल्या कांय दिसांसून ह्यो घडामोडी घडटा आनी आल्दोनकारांची इच्छा आहा आल्दोनच्या आयज सरपंचान म्हटलें म्हणजे सरपंच हो आल्दोनचो प्रथम नागरीक जालो आल्दोनकारांची इच्छा आहा तशेंच सबंद मतदारसंघातले खुबशे कार्यकर्ते येवन म्हाका भेटतात आनी हो रिक्वेस्ट करताले की आमकां हे फावटी म्हणजे तूं यो हांगासर इलेक्शनाक आमी तुका निवडून हाडटा तर हांवेनूय हे मनार घेतलेले आहा आनी म्हाका दिसता हळदण्यांक अशी एक बहुजन समाजाच्या लिडराची बहुजन समाजाच्या नेत्याची किंवा आमच्या असल्या सामान्य घराण्यातल्या राजकारण्याची गरज असा कारण हळदणचे जर कितें हीत सजमावंक शकता हांव ह्या गांवचो ह्या गांवांत जल्मांक येयल्या कारणान ह्या गांवांत ल्हानाचो व्हड जाल्ल्या कारणान हांगासरल्यो ज्यो बाकीच्यो बारीक बारीक गोश्टी आहा हांगासरल्या गोर गरिबांचो जो प्रस्न आहा म्हाका दिसता म्हाज्याहून बरो हो कोण सजमावंक शकना हें तेंकां जाणावलां आनी तेकाच लागून तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केल्लो आहा आनी तेंचो रिक्वेस्ट हो मान्य केल्लो आहा थिवी मतदारसंघ असो आमी सोडचे ना हांव एक तुमकां उतर दिता की थिवंक शकना हांव उतर दिता की येणारे विधानसभेच्या इलेक्शनांक थिवीन आनी हळदण्यान कांदोळकर हो उमेदवार आसतलो आनी लोक कांदोळकारांकूच निवडूनय दितले आनी इतलेंच न्हू तर येणाऱ्या काळान गोंयान लोक नॅशनल पार्टीच्या राजकारणांक इटलेले आहा बीजेपी आसूं किंवा काँग्रेस आसूं ह्या राजकारणांक लोक सगळी गोंयची जनता हे सगळें कितें चल्लां हेका सगळी विटलेली आहा ह्या कोविडाच्या टायमार आसूं किंवा तेच्या पयलीं जें कितें चलता हेजेर लोकांचो विश्वास ह्या सरकारा वयरसून आनी ह्या नॅशनल पार्टी वयरसून उडलेलो आहा गोंयान पॉलिटिकल क्रांती घडपाची आसा आनी आमी हे दोनूच मतदारसंघ न्हू तर येणाऱ्या काळान आमी 8 मतदारसंघ सध्या टार्गेट केल्ल्या खंयचे ते आतां विचारूं नाका येणाऱ्या काळान कळटले फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट रेणुका तालगांवकर म्हापसा